म्हापसा कुचेलीच्या कोयराक लागून वाठारात घाणी घुट्टाणी पातळिल्ल्यो. लोक तिडकताले पूण प्रश्न जाग्यार पडा नासलो. प्रदूषण जाता अशें कळल्या उपरांत पालिकेन आयज निवळसाण केली. घाणींतल्यान सुटले म्हणत थळाव्यांनी एमएमसी आनी थळाव्या आमदाराचे उपकार मानले. म्हापसा पालिका मंडळान शारभरांतल्या कोयराचे 11 मुखेल ब्लॅक स्पॉट वळखून घेतल्यात. ह्या उपक्रमाचेर उलयतना एमएमसी अध्यक्षान सांगले की सगळ्यो सुवातो निवळ करपा खातीर कावन्सील पद्धतशीरपणान वावुरता. परत थंय घाणीचे साम्राज्य पातळचें न्हू ह्या खातीर नितळसाण केल्ल्या वाठारांनी सोबीतकायेचे उपक्रम सुरू केल्यात. स्वच्छता ही सेवा अंतर्गत आयज म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील अलॉंग विथ आमचे वायस चेअरपर्सन, काउन्सिलर्स, इंजिनियर टीम प्लस रेजिडेंट्स ऑफ कुचेली फिलिप रिट्रीट बिल्डिंग तशेंच आमचे स्टाफ आसा. आयज आमी हांगासर कुचेली हो स्पॉटार एक हो स्पॉट असो आसलो की हांगासर सदांच गार्बेज डंप जाल्ली वयताली आनी हांगासरले रेजिडंट्स आसा तांकां सदांच हे इश्यूज फेस करचे पडटाले की हांगा गार्बेजीसून तांकां वयचें पडटालें. पूण हे एवरी टायम हायलायट जायत रावले आनी तांकां सुद्दां म्युनिसिपालिटीन कितलेच तांकां फावटी मारचे पडले, तशेंच MLA कडेन फावटी मारचे पडले. म्हणून आयज हो स्पॉट आमी हांगा ग्रीन स्पॉट करून घेतलेलो आसा आनी अशेंच आमी फूल म्हापसा भितर 11 अशे स्पॉट्स आसा ते आमी ब्युटिफाय करपाचो निर्णय घेतलेलो आसा. तितून हो आमचो 6वो हो स्पॉट आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल आमी युनियन फार्मासी आसा थंय एक स्पॉट केल्लो आसा, ग्रीन स्पॉट केल्लो आसा. प्लस आमचे आर टावर आसा थंय एक केल्लो आसा. प्लस नियो कलेक्शन आसा थंयसर सुद्दां खूब डंपींग जातालें, तो सुद्दां आमी JCB घालून तो क्लियर केल्लो आसा. प्लस आमचे रॉटरी गार्डन आसा थंय सुद्दां तो आमचे कलेक्शन पॉयंटा कडेन तो स्पॉट थंयसरूय डंपींग जातालें, तो सुद्दां आमी एक रिनोवेशनाक घेतलेलो आसा. तशेंच खोल्ली सायडीक आमचे भरपूर अशे ब्लॅक स्पॉट जाल्लेले आसले ते आमी JCB घालून क्लियर केलेले आसा अलॉंग विथ द काउन्सिलर्स. प्लस आमच्या आनीकूय अशे स्पॉट्स आसा. आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा थंयसरूय आमी तो स्पॉट आमी घेवपाचे आसा. तशेंच ऑपोजीट धुल्यार फुटबॉल ग्रावंड आसा थंयसरूय घेवपाचें आसा. तशेंच सातेरी देवूळ आसा थंयसरूय आमी क्लियर केल्लें आसा. खोल्ले आमी तो ग्रीन स्पॉट केल्लो आसा. आनी तशेंच आमी मेजर जे स्पॉट आसले थंयसर डंपींग जायत वयतालें. हें अशें न्हू की हे म्हापशाचे रेजिडंट्स भितर हाडून उडयता, पूण आमचे नियरबाय जे बिजनसीस करता ते सुद्दां हाडून उडयताले. म्हणून आयज हो मुद्दम आमी इनिशिएटीव असो घेतलेलो आसा की आमी हांगासर हो हायलायट केल्लो आसा आनी बाकीच्या ज्या एरियेनी आमचे जे ब्लॅक स्पॉट आसा थंयसर खंय तरी ब्लॅक स्पॉटांचेर ग्रीन स्पॉट करून ते लोकांक एक दाखोवपाक सोदता की अशें लोकांनी हाडून दुसऱ्यांच्या जाग्यांचेर खंय उडोवपाचें ना. कित्याक सगळी प्लेस ही आमी हायजेनीक दवरपाक जाय, कित्याक हितूनसून मेनी मेडिकल प्रॉब्लम्सूय क्रिएट जाता आनी प्रत्येकान आपली जी वेस्ट आसा ती सेग्रिगेटेड मॅनरान दिवची. I am very much helpful for Mr. Joshua and his team. We went several times at his office with our Philip Retreat office, and after all he answered our requests. He sent the people, he did everything, and we were very much happy. After some time the garbage was gone away, then the people did the plantation. When I saw the plantation, I said, Jesus, you answered. I was literally praying. You answered my prayers. Tomorrow I'll be very happy when my children come. We stay near the garden view. I, on behalf of Philip Retreat and the Kunchali neighborhood, would like to thank the MMC people for helping us to get this thing sorted. We were fighting this for a long time and we are really grateful to them. That's all. Thank you very much.